गायज गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे न्हू बरी. आमी हाय आज थंय अशी काम आहा. सकाळी गेलोले म्हाका तें मेळो ना, जावंक ना. सो आतां वयता पोतू डॅडी आनी हांव पोतून येतले. मागीर पोतू बाबाक घेवन हाडूं वयतले. वता नाक शिवर जाला वचपा येवपा. आतां वयता. चोया आतां तरी तो फोनूय घेयना तो मनीस. आतां ताका लागून सोदूं वचो पडटा. फोन गेलो जाल्यार काम जाता आहलोलें. तें चोयता ओके. मेळटा तुमकां मागीर. गायज आतां आमी येयलो आनी बी जालें. हाफ एन आवर क्रॉस जालें तो येवंकू ना. तेका रावताय. हांव स्कुटरीर भोंवला. डॅडी बाडयल्याचो तिन्ने भोंवता. खूब रावलो पडलो स्कुटरीर. हांव भोंवलो सो तेका तितून भितर वच आनी बस म्हळें. मातशें तो येतो केन्ना जालो कोण म्हळें. आनी घरा वचपा ना. सोमतें बाबा रावतली इस्कॉलाक हाडपा वता तेका सोमतें. आयज काम करून वयतलें. अशें दिसता काम काबार जाली कशी म्हागेली. पूण एवरीडे एक काम एड जायत वयता. चिंतलें तो आतां मेळ्ळो जाल्यार सोमतें हांव थिंग पार्लरा वचोन एटलीस्ट आयब्रो काडून येता म्हण. बट न्हू आयब्रो आनी आपलो लिप्स काडूंक जाय. वायट हेड्स जाले की तुले आयज म्हाका क्लिनअपूय करपा जाय. क्लिनअप आयज आनी करपा ना, फाल्यां कोतोलें क्लिनअप. आनी क्लिनअपा शूट कोतो तुमकां क्लिनअप कशें करप तें म्हळ्यार दाखयतलें. कोण सगलें आहा. आनी म्हणजे माथोर चिता हें जालें काय ओ जालें काय ओ न्हू. घामेल म्हाके वता न्हू. घाम येयला सारको. चोया कितले आयत तो. बसलें आमी. मेळटा दाखयत मागीर. घरा आमी कित्याक तो मेवलो म्हाका. काम जालें 11 जातालीं न्हू. बाब सुणटो 12. त्या म्हळ्यार येयली घरा. थिंग वता नाक शिवर जाता म्हणलें. येयली घरा आमी. म्हाज्या फेसांत म्हाका तुगे भेंडे खंय पावले काय. मागे भेंडे म्हणलें सगलें बुबून म्हणलें मागे भेंड्या हें केलें म्हणलें सगलें मारलें उडयलें म्हणलें तांकां सगलें व्हरपून. म्हळ्यार भितर फॅना येता. फॅन जावं मोठा आपल्या. आनी भायर धाडयत जाल्यार रडोन दाखयता आपल्या धाडयलें मोठा. चोय तकली धाडायचें तें. बुबो फॅन बंद आहा मरे. सो लायता. सो आतां मातशें बसता. बाबा हाडूं वचपाचें. चोयता मेळटा. मिरसांग आमसाण बी सुकोवंक घायला. सिली करून म्हाका बसयला हिंगा. आनी हो सारकी दोगमाता. तो आपल्या तितून हेटा. न्हिद्रे म्हळ्यार आयकना तितून हेटा. हेडोन दी म्हण मातसो दिला. मागीर न्हिदायतलें मातशें कांसार जावं दे. आनी जेल बी हांव आनी जे बोला थिंग कित्याक पावलो आतां. सो म्हणल्यार दाखयता तुमकां कितें कोत्ता तें. डेली व्लॉग्स येताय न्हू. सो डेली हें येता. गायज गुड इवनिंग. सो आतां मेळटा तुमकां हेजे पयलें पॉपकॉर्नाचो व्हिडिओ घायलोलो थंय तुमकां. सो केदो आमी पॉपकॉर्न्स हाडलेले कित्याक लास्ट टायम न्हू जुडियोन गेलेले. लास्ट विकान जुडियोन गेले. जुडियोचे भायर न्हू पॉपकॉर्न्स आसताय चोय ते. सो थिंग कितें जालें बाबान थंय चोयलें हांवें जाल्यार येता तेन्ना हांव तुका दिता म्हणलें. पयलीं भितर वचोन येवया म्हणलें. सो भितर वचोन येवया म्हणल्यार ओके म्हणलें. मागीर आमी येता म्हणल्यार तो पॉपकॉर्न ओनर आहा तो नान जालो. तो गेलो. मागीर सिक्युरिटी गार्ड आयज जाल्यार सिक्युरिटी गार्ड म्हणलो फाटल्यान चोय आसतलो. मागीर थिंगा कितें चेडून 2 जाण भुरगीं बसलेलीं. ना म्हणूंक लागलो. भायर सरला म्हणूंक लागलो. सो आमी ओके म्हणलें. बाबा म्हणलें मागीर हांव तुका केन्नाय पॉपकॉर्न दिता म्हणलें मेळटा तेन्ना म्हणलें. वयता तेन्ना मेळटो न्हू. सो दिता. आयज हांव आनी डॅडी थिंग गेलो न्हू. आमगे काम करूंक गेलो. सो थिंगचें काम करून आमी येयलीं. आनी मागीर आमी सॉसेज हाडूंक गेली. कित्याक बाबान सॉसेज खूब दीस जाले हाडूंकू नाय सॉसेज. सो सॉसेज हाडले. सो थिंग म्हाका ते पॉपकॉर्नाचे सॅशे मेळ्ळे. ते 10 रुपयांचे मेळटाय चोय ते मेळ्ळे. सो ते हाडले आनी 2 पॅकेटां कुकरान घायले आनी केले. आनी तेका दिले खावपाक.
आनी तेणें हाडलें कित्याक मागलो कशें न्हू तेणें आनी दिवं लायलें आनी दिश्टी पडलें म्हाका. सो तेका लागोन तें हांवें आयज हाडलें फायनली. सो आतां तुमकां न्हू हांव बाबाक न्हू हांवें तुमकां सांगलें न्हू नायट ड्रेसां हांवें ऑर्डर केल्या सगळीं येयल्या उपरांत हांव तुमचे कडेन शेअर करतलें म्हणून. सो 5 न्हू येयलीं. ओके 5 येयल्या आनी एक येवंक ना. एक येतो ते 9 तारीख बी तशें येतले. सो तेका लागोन आतां कितू 5 येयल्या ती 5 येयन उपरांत वॉश केल्या. ओके वॉश केल्या उपरांत आतां तुमकां सुकोवन दवरलें ती. सो आयज हांव तुमचे कडेन शेअर करतलें ती 5य आमगेली बाबागे नायट ड्रेसां. आनी सांगतो तुमकां कितें जालोलें एग्जॅक्टली तें. हांवें न्हू मागे फ्रेंडा कडेन सजेशन घेयलोलें. सो कशें करूं खंयच्या वेबसायटीचेर सोन हाडूं बी तेणें म्हाका न्हू सजेस्ट केलें मिशोचेर सोनार. मिशोचेर सोन बरें मेळटा. फ्लिपकार्टाचेरूय मेळटा पूण मिशोचेर येता ती बरी मेळटाय म्हणून. सो तेणें हाडलो तेणें मडगांवां घेयलो म्हूण सांगला तेणें म्हाका. पूण मिशोचेर जेन्ना हांवें ऑर्डर केली पळय मागीर न्हू एकूच डिलिव्हरी अटेम्प्ट जालोली आनी त्या दिसा हांव न्हिदलोलें आनी मोबायल सायलंटार दवरलोलो. हाडल्यार म्हाका जिवा बंद नाहलो न्हू हांव न्हिदलोलें. सो एक अटेम्प्ट जालें आनी त्या दिसा तें ऑटोमॅटीक कॅन्सील जालें मिशोचें म्हाजें. ओके मिशोचें ऑटोमॅटीक कॅन्सील जालें मागेलें आनी म्हाका रिफंड मेवलें. सो 5 सेट्स हांवें ऑर्डर केले. 5तले न्हू 4 न्हू अटेम्प्ट ऑटोमॅटिकली कॅन्सील जायत गेली. सो एक देहाचें हें आहलोलें आसतलें जिजसाक नाका आहलोलें आसतलें. सो मिशोचेर सावन हांवें घेयलोली कित्याक तेंची क्वॉलिटी साप बरी ना. 5तले न्हू एक येयला ती एक येयला ते साप बरी ना क्वॉलिटी. तुमकां हांव दाखयता मुखार तितून फर्स्ट. मागीर हांवें चिंतिल्लें आसती म्हळ्यार मागीर हांवें फ्लिपकार्टाचेर सोन केलें कित्याक फ्लिपकार्ट इज ऑल टायम फेवरेट म्हाजो. फ्लिपकार्ट आनी पर्पल हांव ब्युटी प्रॉडक्ट्साक यूज करता आनी फ्लिपकार्ट ऑल टायम फेवरेट फॉर अदर थिंग्स हांव रोपचेर हाडटा. रोप अशें हाडे ना कितें हाडूं जाय जाल्यार हाडटा. सो तशें केलें. सो आतां तुमकां दाखयता मिशोचें जें येयलें तें साप बरें येवंक ना पूण हांव तुमचे कडेन शेअर करता. ओके येयलें तें एकूय येयला 4 कॅन्सील जाल्या आनी 4 सगळ्यांचे म्हाका पयशे मेवल्या. अशें ना की म्हाका मेळना म्हणून सगळे मेळ्ळे पयशे म्हाका. अशें दीस इज फ्रॉम मिशो. बाबा घायल्यार बी बरो दिसता आनी कॉटन. ओके मटिरियल बरो ना. तुमकां आतां व्हिडियोचेर तुमकां दिसतलें बरें दिसता बरो आहा म्हणून पळोवपा बरो दिसता पूण हात लायत जाल्यार ना. एक पाटी घायलें तेणें आनी 2-3 पाटी घायल्या उपरांत तें गायब जातलें कशें दिसता म्हाका. सो हें मिशोचें आनी थँक्स टू जिजसान म्हाका राखिल्लें तें उरलेली कॅन्सील जालें तें ना जाल्यार बेश्ट पयशे पाड जाता वयता आहलोले. ही पॅन्ट घेयली आनी न्हू इलास्टीक न्हू हें कशें येयलां बारीक तें सामकें गोट कशें. सो आमी चिंतलेलें इलास्टीक काडूं. सो आमी नन्या डिसायड केलें हें आमी हेजें इलास्टीक काडटली आनी आमी दुसरी घालतली. पूण मागीर हेजी क्वॉलिटी चोयल्या उपरांत आमी म्हणल्यार आनी 2 पाटी घालतो म्हणल्यार मागीर म्हणल्यार भानशीर करून उडोवची म्हणल्यार यूज ना म्हणल्यार. सो हें आहलोलें तें मिशोचें आनी एक्सपेक्टेशन्स आहले तशें येवंक ना. बरें ना क्वॉलिटी बट कॉटन आहा. ओके कॉटन म्हणून ओके कशें तें पूण कितू तें घालूं मेळपाना चड मेळपाना. 2-3 पाटी मॅक्सिमम मेळटले आनी मागीर ते पिड्यार जाता कित्याक तेगे लुगोट पोन न्हू अशें हें करून न्हू तें पिसतलें लुगोट. सो हें आहलोलें मागीर मिशो एक्सपिरियन्स. आतां तुमकां दाखयता फ्लिपकार्टारसून हाडलें तेका हिचय आनी एकदम बरी येयलें सगळीं बरी येयलें. तुमकां एक दाखयता बट एकदम बरी येयलें म्हणटा म्हणून फकत एक उरलां तेगेलें एक येवपा उरलां. सो तें येयले उपरांत हांव तुमकां तें मागीर सेपरेटली दाखयतलें. ओके एक उरलें तें आतां तुमकां हें दाखयता. हेचें फर्स्ट वन बेराचें आनी क्वॉलिटी बी बरी येयल्या आनी दाट आहा बरें दाट आहा. शियांग बी अशें बरें गर्मे दिसांनी बरें अशें पूण दाट आहा तें. सो हें तेगेलें टॉप आनी इलास्टीकूय हिंगा बी अशें बरें आहा. मिशीन बी बरें मारलो आहा आनी दाट आहा 2 लेयर्स आहा कशें लुगोट आहा न्हू तेगे वयलो लेयर आहा तो आनी पोंचू लेयरूय दाट बरो आहा. सो ही पॅन्ट तेगेली. सो हो फर्स्ट आहा म्हागेलो फ्लिपकार्टासून हाडला एकदम बरें येयला. हांवें तेगे एज आहा एजी प्रमाणे हांवें बाबाक 4 to 5 हाडला. बाबा 4 to न्हू बाबा 3 to 4 पूण 3 to 4 हांवें न्हू बाबा लांबूय आहा न्हू तेका लागून हांवें 4 to 5 हाडलोलें आनी तेका बरें जालें सारकें परफेक्ट आहा. वॉश बी केलें ती. सो हें आहलोलें फर्स्ट वन. सेकेंड आहा तें म्हाका लायक जालें चोवनू लायक कशें येवन दी म्हणल्यार म्हाका लायक आनी हेच हो कलर हांवें हेचेरूय ऑर्डर केलोलो मिशोचेरूय केलोलो आनी तोच म्हाका फ्लिपकार्टाचेरूय मेळ्ळो. चोय
बरो दिसता आनी घालून आनी क्यूट दिसता आनी ऑल एज आहा तुमकां जाय ती खंयची एजीचेर तुमकां चूज करूंक जाय पळय ते एजीचेर तुमी चूज करूंक शकता. सो हेचे ते केलें हें आनी ते गेली पेंट लांब ही मातशी पातळ आहा बट ओके आहा नाही लांब थोडे लांब पेंट घालोली ही आयजू येयला मातशें ओलें आहा तशें हाडला तुमकां शूट करता तेन्ना दाखोवपा हें आत्तां येयला. सो हे थर्ड वन तेगी पेंट ही तेगी पेंट ओके हें मातशें ओलें आहा आनी लास्ट वन हेचो हें ब्लू कलर तेगे ब्लू कलर फेवरेट न्हू सो तेका लागून ब्लू कलर हे हालोले तेगे नायट ड्रेसीस जे हांवें होल्डार दवरलेले हांव मागीर घेतले अशें म्हणून हांवें दवरलेले होल्डाचेर बट फायनली हांवें घेयले तेका आनी एक उरले तेगेले तरी पूण एक उरला आतां चोवया कशें ते तो कसो येता तो आनी पळोवया कशें ते हाले येता तेगेले ते. सो होप सो तुमकां हो बरो दिसलो म्हणून तुमकां खंयचो कलर बरो दिसलो तो सांगाय आनी ऑल अंडर 250 250 260 तेजे वयर ना 250 to 260 हाय ऑल अंडर 250 to 260 सगळे आनी हें बी हेची बी रेट तशी आहा 300च्या भितरू हाडले तेका हांवें आनी आतां म्हणल्यार एडिटींग कोत्तालें सो तेन्ना चिंतलें हांव व्लॉगूय कोत्ता म्हणून तुमचे कडेन शेअर कोत्ता म्हणल्यार बाबा गेले कित्याक ते एक येवसर रावो नाका आलो म्हाका ते एक येयले उपरांत मागीर हांव ते शेअर कोत्ता नॅक्स्ट व्लॉग कित्याक आयच्या दिसा हांवें व्हडलेशें कांय करूं ना न्हू आयच्या दिसा अशेंच हांवें बेश्टें डेली लायफ शेअर केला तुमचे कडेन सो व्हडलेशें कांय ना एटली मातशें इंट्रस्टींग आय वॉट आय ऑर्डर ऑनलायन फॉर बाबा सो ते टायटलाचेर सून हांव तुमकां हें दाखयतलें म्हणलें हें पोतून सुकोवंक घालता तो भायल्या हेटा भायल्यान दाळांनाचें शूट करून दिना आपूण बडबडत रावता तेका लागून तेका मातसो भायल्यान धाडला. सो आतां मागीर एडिटींग कोता आनी मेळटा तुमकां मागीर ओके. सांगो बोता आमच्यान तो उदी माता मम्मी आमच्यान साफ कोता बुबू हो चोय फाटला लिपला आनी हांव खाता पेर ओके. मम्मी कोताले आमसाण साफ पेर खाताले पेर मेळ्ळे म्हाका खबर ना पेरा पिशला म्हणून आनी बाब गेला हेडो पयल्या मम्मीन आनीक आमसाण ऑर्डर केलोली म्हणल्यार सांगलोलें थिंगा सो ती आमसाण ती नेबर आल्या थिंगा ती दोताय हांवें तेंका चोयली येयले ती आमसाण घेवन सो मम्मी सांगलें आमसाण येयली म्हणून सो थिंगसान तें उलो मारलें तेंकां राव राव आपूण येता म्हणून सो ते पयशे दिवपा पयर हाडून दोताय ती मागीर थिंगा आनी मागीर सो आमी सोमती गेली पयशे दिवपाक आनी आमसाण घेवन येतली आनी हांव एन्जॉय कोता पेर पळयता आनी कितू हाडला ती दाखयता तुमकां आतां आमशान येयली आनी 3 कील हाडले पयलींची 2 कील ते येयले ती 3 कील स्विटी स्वताच तेका चिकन खाल्लें तेणें आतां ते कितें सांगता खबर ना म्हाका काय आयचो व्लॉगा एंडींग घेता होप सो तुमकां आयचो व्लॉग बरो दिसलो म्हणून बरो दिसलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट कर अजून कोणी ग्लॅम गर्ल चॅनल चोवना अजून जाल्यार थिंग वचून चोया ओके. आनी बाबा गे नायट सूट कशें दिसलें तुमकां सांगाय लिंक डिस्क्रिप्शनान हांव लिंक टॅग कोत्तलें बाबा हाडला तितलें टॅग कोत्तलें पूण मिशोचो आहा तो टॅग करपा ना ओके ते बरो येवंक ना म्हणून टील देन बाय.